असे रिसंटली येयला की तुमचे प्रेसिडेंट आसा ते उमरजिंगानूय येवंक शकता, सो तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? ताजो म्हणणें हांव इतलेंच उलयतां, तो प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी, ताणें डिसिजन घेतिल्लें इज द फायनल डिसिजन. आनी ताणें तशें कुमारजुवा म्हणून ना, ताणें म्हटल्यार प्रियो जर रिजर्व केलो जाल्यार तो दुसरो पयलो ताजो शिरोडा आनी त्या नंतर कुमारजुवा म्हणटा. सो पण कुमरजान तुमकां कांय ऑब्जेक्शन ना तुमचें? म्हाका विचार मरे कांय ऑब्जेक्शन ना. आज रातची साधारण 10 वरांचेर म्हाका फोन की 8 घरां हॉटमिक्स घालना. हांव म्हणटा तुजें तें पंचान हें करपाक तुजें तें. हांवें इंजिनियराक स्पश्ट सांगलें, तूं जर फाल्यां सकाळीं 11 पर्यंत जर तें हॉटमिक्स करना जाल्यार तुका आनी एसिस्टंट इंजिनियर दोगांकूय पयलीं ट्रान्सफर करता. मतां लागून ह्यो गोश्टी करप की ना हो जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना अश्यो गोश्टी घडटा. बाब मडकयकारान तसलें केलें ना, केन्नाच केलें ना आनी करचोय ना दिसता म्हाका. धवळीकारान आता कुमारजुव्या वावर सुरू केला. दीपक धवळीकार कुमारजुव्या येवंक शकता हें खरें म्हूण सुदीनूय उलयला. कुमारजुवा आनी दिवाडे मेळून 5 MLD उदक, दिवाडेचो पूल, दिवाडे 12 कोटीचे हॉटमिक्स रस्त्याची घोशणा धवळीकारान केल्या. हांव तुमकां एश्युरन्स दिसता, अंदू आमी नवी स्कीम चालू केल्या, भारतमाला आनी सागरमाला. आनी भारतमाला खातीर इन प्रिंसिपल 250 किलोमीटर रोड हे एस्टिमेट तयार करपा खातीर आमकां ऑलरेडी 250 किलोमीटर दिल्या. आनी तातूंत 2-3 ब्रिज दिल्या. एक शोराव हांव घेतलो आनी दुसरो आतांच हांव उलयलो की त्या अंडर डेफिनेटली आमी तुमचो ब्रिज घेवपाचो प्रयत्न करता. नक्कीच डिसेंबर पर्यंत सबंद रस्ते हॉटमिक्स जातले अशें नमूद करता. कारण 25 MLDचो ओपा प्लांट अंदू आमचो चालू जाता डिसेंबराक आनी सरप्लस 5 MLD उदक आमी कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीक दितले. तातूंतले 1 MLD तरी म्हाका दिसता दिवार ह्या वाठाराक आसतले. दिवाडे आयलंडाचेर जवळ जवळ 33 किलोमीटर हॉटमिक्सिंग रस्तो, त्या बरोबर कांय कडेन पेवर्स घालपाचें काम, कांय कडेन रस्तो वायडनींग करपाचें काम, अशें हें काम जावन आसा. त्या कामाची आयज सुरवात हांगा PWD मिनिस्टराच्या हातून जाल्ली आसा. जवळ जवळ 12 कोटीचें काम हें आयज सुरवात जाल्ली आसा. आनीक त्या खातीर आमी गांवच्या वतीन ह्या दिवाडकारांच्या वतीन PWD मिनिस्टर आनी गव्हर्मेंटाचे आमी आभारी आसा. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार.